भौन आणि बडिनो तुमका नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज पास्ककाळाच्या 5व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. तर आता आयसो नियाळ करूंक देवाचे उतर आम्ही ऐकूया. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 15 वळी 57 20 आणि 1 पर्यंत. आयसो वांटो कलच्या वाचपाचो मुकलो वांटो. ಮುಂದುವರಿದ ಭಾಗ. तुमका काल कितें नियाळ केला म्हणो कळीत आसा मो? कळीत ना तर पयलें कालचो नियाळ ऐका आनी एक पोटी. ताचे उपरांत आयचो नियाळ ऐका. अध्याय 15 वळी 57 20 आणि 1 पर्यंत. तो वड जमतेर जायतो वेळ चर्चा जाल्या उपरांत पेद्रू उठलो आणि तांकां अशें सांगा लागलो, भावानो, जुदेव न्हय आसलेल्यांनी म्हज्या तोंडांतली बरी खबर आयकूंक आनी भावार्थाक वेंग मारूंक सुरविल्ल्या दिसातावनूच देवान तुमचे मदलो म्हाका विंचून काडलो म्हूण तुमी जाणात. मनशांची अंतस्करणां जण आसलेल्या देवान आमकां दिला तशेंच तांकांय पवित्रोत्म दिवन हेर जातीच्यांकी आपणे पसंद केल्यांत म्हूण दाखयले. अशें तुमचे आनी तांचे मदें कसलोच भेद ताणें केलो ना. बगार भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. तशें जाल्यार आमकां जावं आमच्या पुर्वजांक जावं वावोंक तांकां नातलेलें जूं शिसांच्या खांदार दिवन देवाची परीक्षा पळोवंक आतां कित्याक तुमी प्रयत्न करतात? आमकां तारण मेळ्ळां तशेंच तांकांय सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपेन तारण मेळ्ळां तें आमी सत मानता. तितल्यार ती सगळी जमत थंड जाली. बार्नबासान आनी पावलान आपणा मरिफात हेर जातीच्या लोकांमदें देवान केल्ल्या वर्त्या कुणा आनी असर्या विशयेन सांगलेलें आयकूंक तांणी कान दिले. हांचें उलोवन जातच जाकोब उलयलो. भावानो, म्हणालो तो, हांव कितें सांगता तें आयका. देवान जुदेव न्हय आसलेल्यांची कशें पयले फावटी दया केली आनी आपणाच्या नांवाक समर्पिल्ली एक परजा तांचे मदली विंचून काडली तें सिमावन तुमकां विवर दिवन सांगलें. हे प्रावादेच्या उतरांक सारकें ताळ पडटा. कित्याक बरोवन आसा, हाचे उपरांत हांव फाटीं येतलो आनी दाविदाचें मोडोन पडलेलें घर हांव परत्यान उबारतलो आनी कोसलोन पडलेलें उबारन हांव तें नव्यान बांदतलो. हाचे वरवीं उरलेलें मनशाकुळ आनी त्या बराबर म्हजें नांव घेतलेलो परकी लोक सर्वेस्पराक सोदतलो. अशें म्हणटा आदी मागातावन कळीत केल्ल्यो ह्यो सर्व संगती आतां घडोवन येशें करता तो सर्वेस्पर. देखून म्हजें फैसल हें, हेर जातीच्या लोकांतावन सोम्यातय परतल्ल्यांक आमी उपाद्र दिवचे न्हय. तरी पूण बोंब्यांक भेटोवन दिल्लें कसलेंच तांणी खायनाये, व्यभिचार सुकयचे आनी गोमटी चिरडून मारलेल्याचें वा रगत आसलेलें मांस खायनाये म्हणून तांकां आमी बर्फीनिशी समजूनी दिचे. कित्याक मोइजेचे नियमशास्त्र कितलेशा संततीतावन हर एक शहरान परगट जातच आसा. हर एक साबत दिसा
सिनेगोगांत ते वाचतात. देवाचे बुतर हे देवाचे व्हड उपकार. भोव न्हू भयणीनो, आता हे वाचप आखेर जाताना हाचो पयलेचो वांटो खंयचो म्हूण तुमकां कळीत जालें म्हूण हांव चिंता. एखाद्या वेळा तुमी कालचो नियाळ मोतीक हाडूं ना तर, वा कालचो नियाळ आतां फस्ट आयकूं ना तर, कालच्या दिसा आमी समजून घेतलें की जुदेव आणि पाऊलू बार्नबासामध्ये एक वाद विवाद उठलो. कसलो तो? जुदेव म्हणाले, आम्ही देवान विंचून काढलेली परजा आणि आम्ही आता क्रिस्तांव जाल्या. देवान आमचे मध्ये केल्ल्या कराराचो संकेत जावन आम्ही सुन्नत करून घेतल्या. मात्र नाही, मोइजेचे सगळे नियमशास्त्र आम्ही सुखई नासतना पाळता. पूण आतां पळया, हे जेंतील जुदेव न्हय आसले क्रिस्तांव धर्माक येतात आणि ते मोइजेचे नियमशास्त्र पाळिनात, सुन्नत तांणी करूं ना. त्या देखून तांणी क्रिस्तांव जायचे जाल्यार पयले मोइजेचे धर्मशास्त्र पाळिजे, रुली रेग्रो पाळिजे, सुन्नत करून घेवचे, नंतर तांणी क्रिस्तांव जावचे नाका. पाऊलो आनी बार्नबास म्हणालो, ना रे बाबा, तशें जायचे म्हूण ना. पवित्रोत्मो तांचे मदेंय आसा, देवान तांकांय विंचलां. ना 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 ना, तें तुवें सांगचें पुरो आयकोंक जायना. ते पयले सुन्नत करून घेवन दीत, पयले जुदेव जावं दीत, आमी पाळचे बरी तेय रुली रेग्रो पाळून दीत, आनी उपरांत क्रिस्तांव जावं दीत, आमकां प्रॉब्लेम ना. तांचे मदें वाद विवाद सुरू जालो. त्या देखून कितें केलें तांणी? या आमी जेरुजलेमाक या. कोण आसा जेरुजलेमांत? जेरुजलेमांत शीस आसात, आपोस्तल आसात, मालगडे आसात, तांचे लागीं विचारया. या जायत या. आतां कितें जालें? जेरुजलेमांत एक जमत आपयली आनी हो समस्यो थंय निवारूंक चर्चा चल्ली. आनी त्या जमतेन कितें घडलें तें आज आमी आयकलें. जायतो वेळ चर्चा जालो, चर्चा जायची. सगळ्यांक तांची तांची अभिप्राय उसारूंक आमी अवकाश करून दिजे. एकलीसांव आमी शिकचे. घरान जाल्यारी, वाड्यान जाल्यारी, फिरगजेन जाल्यारी, हर एकल्याक खंयच्याय एका विशयाचेर चर्चे जाता आसतना ताची ताची अभिप्राय उसारूंक अवकाश दिजे. तो कोणीय जावं दी, दुबळो जावं दी, ग्रेस्त जावं दी, गुरकार जावं दी, वा इगर्ज राखसो गेटकीपर जावं दी, हर एकल्याक तांची तांची अभिप्राय उसारचे हक्क आसा. ते आमी लेखीचे. जायती चर्चा जाल्या उपरांत पेद्रू उठलो आनी अशें सांगा लागलो. पेद्रू कोण? आपोस्तलांचो मुखेली, इगर्ज मातेचो पयलो पाप साहेब, जेजून विंचलोलो ताचो ह्या संवसाराचो प्रतिनिधी. आता ताणे सांगलेले उपरांत सगळी जमत थंड जाली. पळया, पयले चर्चा जाताना हर एकल्याक तांची तांची अभिप्राय उसारूंक अवकाश दिजे. घरान जाल्यार बायली उलोवन दी, घोवूय उलोवन दी, भुरगीं उलोवन दी, सगळ्यांय उलोवन दी. उपरांत निर्णय घेवचो कोणें?
वडिलान. आणि ताणे निर्णय घेतलेले उपरांत ते सगळ्यांक बांदता. सगळ्यांनी ते मानून घेजे. ना हांवें तशें सांगूं ना, म्हाका तें खुशी ना, म्हाका तें लायक ना, हांव पाळिना, हांव विधेय जायना. तशें ना, तशें ना. तुवें तुजी अभिप्राय सांगल्याय सारकें, पूण आतां निर्णय मुखेल्यान घेवंक आसा, हर एकल्यान निर्णय घेवंक जायना. आनी तो निर्णय तुवें सांगलेले प्रमाणे आसचो ना, तुज्या कुशेक विरोध आसतलो, पूण तुवें तो भावार्थान मानून घेवचे, तुवें विधेयपण दाखयचें. तेंच घडलें आयच्या जमतेन. पळया, पेद्रू उठोन उलोवंक लागलो आनी म्हणालो, जुदेव न्हय आसलेल्यांनी म्हज्या तोंडांतली बरी खबर आयकोंक आनी भावार्थाक वेंग मारूंक सुरविल्ल्या दिसा तावनूच देवान म्हाका विंचला. देवान म्हाका ताचो प्रतिनिधी जावन विंचला, न्हय मात्र जुदेवांक ताची बरी खबर प्रगट करूंक जुदेव न्हय आसलेल्यांकी. मनशांची अंतस्करणां जण आसलेल्या देवान आमकां दिला, तशेंच तांकांय पवित्रोत्म दिवन हेर जातीच्या की आपणे पसंद केला म्हूण दाखयला. पळया, देवानच ताचो पवित्रोत्म तांकांय दिला. कशें आमकां जुदेवांक दिला, तशें जुदेव न्हय आसलेल्यांकी दिला. आनी पवित्रोत्म तांकां दिवचे मुखांतर कशें तुमकां ताणें विंचून काडलां की तशें तांकांय विंचून काडलां म्हूण दाखयलां, तांकांय पसंद केलां. अशें आसता तांचे मदें आनी तुमचे मदें कसलोच भेद ताणें करूं ना. देवान कसलोच भेद करूंक ना. बगार भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. पण मग भोवन न्ही बणिनो, पेद्रू आपणाचोच अनुभव तो वांटून घेता. तो न्हिदेंत आसतना ताका एक दर्शन मेळटा. हें हाच्या पयलीं आमी नियाळ केला. आनी त्या दर्शनांत मळबातावन कसलगी एक वस्तू देंवता आनी त्या वस्तूंत सकड नमुनेची मोनजाती आसली आनी एक ताळो म्हणटा ऊट मार आनी का. तेन्ना पेद्रू म्हणटा, ना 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 सोम्या, हातूंत थोडे अशुद्ध मोनजाती आसात. कित्या मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे थोडे मोनजाती शुद्ध, थोडे मोनजाती अशुद्ध म्हण आसले. त्या देखून अशुद्ध मोनजाती ते कांय नातले. त्या देखून पेद्रू म्हणटा, ना हातूंत सकड शुद्ध न्ही, थोडे अशुद्ध आसा, त्या देखून हांव खायना. तेन्ना तो ताळो म्हणटा, जे कितें देवान रचलां तें अशुद्ध म्हणू नाका, सकडी शुद्ध. आनी उपरांत कोर्नेलियसाच्या घरांत हांव ताका थोडे मनीस येतात, ये आनी ताका पवित्र स्नान दे म्हणून. कोर्नेलियस कोण? एकलो जुदेव न्हय आसलेलो मनीस. आनी जुदेव तसल्यांक अशुद्ध म्हणून लेखताले, अस्पृश्य म्हणून लेखताले. काल आमी ह्या विशीं नियाळ केला. आनी ह्या एका दर्शना मुखांतर देव म्हणटा की शुद्ध आनी अशुद्ध म्हणून तूं विंगड करूंक वचनाका, तूं वांटे करूंक वचनाका. जे हांवें कितें रचलां तें सकड शुद्ध. आनी पेद्रू थंयसर वेता आनी थंयसर ताका पवित्र स्नान दिता. आनी थंयसर तो शिरमांव दिवन आसच्या पयलेंच थंयसर आसच्या लोकांचेर पवित्रोत्म देवून येता. तांचे सांगता वचोंक कांय फाटीं फुडें करिनाका, कित्याक हांवेंच तांकां धाडल्यान. पवित्रोत्म म्हणटा त्या मनशां सांगता वच कोर्नेलियसाच्या घरा, ते कोणी परकी मनीस न्हय, तांकां हांवेंच धाडलां. पळया कशें पेद्रूक पवित्रोत्मचो आदेश दिता की वच तांचे सांगता म्हणून. आनी उपरांत कितें घडलें पळया. पेद्रू अशें उलोवन आसतना खंय कोर्नेलाच्या घरा,
कोर्नेलियोसाच्या घरा उलोवन असताना ताचो संदेश आयकून आसलेल्या सोमेस्तांचेर पवित्रत्म देवलो. जुदेव न्हय आसलेल्यांचेरय पवित्रत्मेचे देणे वतले. ते पळोवन पेद्रू सोवे सुन्नत केल्ले बावार्थी विस्मीत जाले. कोर्नेलियोस एकलो जुदेव न्हय आसलो मनीस, जेंतील, आनी ताच्या घरा कोण जुदेव येतात गी? जुदेव येनात, जुदेव न्हय आसलेलेच आयल्यात. आनी तांकां उलोवन आसतना पवित्रत्मो तांचेर या पेद्रूनु आपणाचो शेरमांस आकेर करच्या पयलेंच पवित्रत्मो तांचेर देंवन येता. आनी हें पळयल्ले सुन्नत केल्ले बावार्थी म्हणजे जुदेव विस्मीत जातात. पण तेंच हांगा पेद्रू तांकां सकडांक विवरसून सांगता. आनी आतां तो म्हणटा, भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. पवित्रोत्मो तांचेर देंवन आयिल्लो न्हय ते रुली रेगरो पाळलेल्या खातीर, सुन्नत केल्ल्या वरवीं न्हय. सुन्नत कर न्ही, रुली रेगरो पाळूनी तुजेर भावार्थ ना जाल्यार, मोग ना जाल्यार. तेंच पेद्रू म्हणटा पळया, भावार्था वरवीं तांची काळजां ताणें नितळ केली. भावार्था वरवीं तांचेर पवित्रत्मो देंवन आयलो. तशें तर तुमी सुन्नत करीजे, तुमी मैजेचे नियमशास्त्र पाळीजे म्हणून वोवंक तांकां नातलेलें जू तांच्या खांद्यार तुमी कित्याक दितात? पळया पेद्रू म्हणटा, तुमी आतां सुन्नत करीजे, तुमी तें पाळीजे, तुमी हें पाळीजे म्हणून तुमी कित्याक जू तांच्या माथ्यार घालतात? ते करनासतनाच भावार्था वरवीं देवान तांकां पवित्रत्मो दिला. आमकां तारण मेळ्ळां तशेंच तांकांय सुमे जेजू क्रिस्ताचे कृपेनच तारण मेळ्ळां. ग्रेस, कृपा. त्या देखून देवाची कृपा जोडूंक हांवें तें करीजे, हांवें हें करीजे म्हणून हांवें तें करन हें करन सर्ग जोडचो न्हय. देवान आमकां ताणें जावन साल्वार केलां, ताणें जावन आमकां साल्वासांव बसयलां. त्या देखून तुवें तें करन हें करन सर्ग जोडयेत म्हूण तूं चिंती नाका. तुवें करीजे वय, पूण करच्या पयलें जेजूचो ताची कृपा, ताचें बेसांव उदार मनान आमकां तो दिता. आनी इतलें आयकतच थंयसर जमत थंड जाली. आनी उपरांत जाकोब उलयलो. कित्याक जाकोब जेरुसलेमाच्या इगर्ज मुखेली, जेरुसलेमाच्या इगर्ज मातेचो बिस्पो. आनी ताणें उपरांत म्हळें की आमी तांकां सकड रुल्स रेग्युलेशन्स एप्लाय करिना. बगार 3 संगती खंयच्यो त्यो? बोंब्यांक भेटोवन दिल्लें कसलेंच तांणी खायनाये, वेबिचार सुकयजे आनी गोमटी चिरडून मारलेल्याचें रगत आसलेलें मांस खायनाये. इतलें पाळल्यार पुरो. तांणी सुन्नत करचे म्हणून गरज ना. समस्यो परिहार जालो. तर ह्या एका गणितांतल्यान आमी कितें शिकचें? पयले दिसांव आमी ऑलरेडी सांगलां, खंयचेय एक चर्चा जाताना, खंयचोय एक निर्धार घेता आसतना पयलें आमी सगळ्यांक उलोवंक अवकाश दिवचे. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन. हर एकल्याक ताचो अभिप्राय सांगूंक अवकाश आसा. तो थोडे फावटी क्षुल्लक दिसूंक पुरो, थोडे फावटी सिरियस आसूंक पुरो. पूण क्षुल्लक म्हणटच आमी हांसून तूं कालें, तुका कितलें गोत्त आसा, तूं शिकोवनाय, तूं तंचो, तूं हांगासो, अशें नकलां करची न्हय, हांसचें न्हय. हर एकल्याक तांची अभिप्राय उसारूंक अवकाश दिवचे. आमी ताका गौरव दिवचे. दुसऱ्यान हर एकल्याची अभिप्राय आयकल्ले उपरांत निर्धार घेवचो मुखेल्यान. आनी तो निर्धार आमी मानून घेजे, ताका गौरव दिजे आनी आमी तो पाळीजे. दुसरें लिसांव. तिसरें लिसांव. पेद्रू एकलो जुदेव आनी ताका ताच्या मनशा सांगातच भोवंक शुभ वार्ता प्रसार करूंक बरें जातलें.
पूण पवित्रत्व म्हणटा पेद्रू तुवें जो देवांक मात्र शुभ वार्ता परगट केल्यार पावना, तुवें जेंतिलां सरशी वचचें. वच कोर्नेलियोसाच्या घरा वच आनी ताका पवित्र स्नान दी. पळया, ताका ताच्या लोकां सांगाता मात्र बरसूंक बारीच सुलाभ जातालें. तशेंच आमकांय आमच्या इश्टां सांगाता, आमच्या फ्रेंड्सां सांगाता, आमच्या शेजारा सांगाता आमकां उलोवंक, जोक्स करूंक, बरसूंक बारीच सुलाभ. पूण तें सर्कल सोडून दुसऱ्या सांगाता उलोवंक, दुसऱ्या सांगाता बरसूंक बारीच कश्ट. आज देवाचें उतर म्हणटा की तूं बांयतल्या माणक्या भाशेन जायनाका. तुजें काळीज, तुजें मन, तुजी इश्टगात, तुजी दिश्ट इल्ली विशाल कर. विशाल कर. हेरां सांगाताय इश्टगात कर, हेरां सांगाताय इल्लें उलय, हेरां सांगाताय तूं बरसो. भोवन भयणीनो, अपूर्व असो अवकाश आसा हर एका मिसा उपरांत. आयताराचे आमी मिसाक वता न्ही गे. मीस जावन भायर आयलेंच आमी कोणा सांगाता वेळ करचिता. जे कोण आमच्या कुटुंबाचे आसात, जे कोण आमचे फ्रेंड्स आसात, तांचे सांगाता. हर एक आयतार आमी कितले नवे फ्रेंड्स केल्यात, कितल्या लोकां सांगाता, नव्या मनशां सांगाता आमी वचून हात मेळयला. क्रिस्तांव न्हय आशिल्ल्यांक जेजू विशयी सांगचें सोडा, तांचे सांगाता फ्रेंडशीप करचें सोडा. पयलें क्रिस्तांवां सांगाता आमी फ्रेंडशीप करया, पयलें क्रिस्तांवां सांगाता उलोवया. इगर्जेक येवच्या लोकांतय आमकां कितल्या जाणांची वळख आसा, कितल्या नव्या फ्रेंड्सांक आमी केला. भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमी केवळ आयकल्यार पावना. बरें जाता फादर तुमचो नियाळ आयकूंक, असल शिकोवन आमी आयकूंकूच ना. पोरण्या तेस्तामेंताचेर पयल्या वाचपाचेर पुरा फर्स्ट टायम आयकोवचें. कितली जाणवाय हांवें जोडल्या हें पुरा कळीतच नातलें. म्हूण जायतीं जाणां तुमी म्हाका सांगतात मेसेज करून, वॉयस मेसेज दिवन, देवा कर गा बारीच बरी गजाल. पूण बरें जालां म्हूण सांगल्यार मात्र फावना. बरें जाल्लें म्हज्या जिवितांत बरें करून हांवें कितलें पाळलां. हो नियाळ आयकल्ले उपरांत म्हाका तुमी सांगा कितल्या जाणांनी नवे फ्रेंड्स केल्यात. जावं पुरो येवच्या आयतारा तुमी मिसा उपरांत नव्या क्रिस्तांवां सांगाता कितल्या जाणांक तुमी भेटतल्यात सांगा म्हाका. कितल्या जाणां सांगाता तुमी फ्रेंडशीप करतल्यात सांगा. त्या देखून देवाचें उतर आयकल्यार मात्र पावना. बरें जालें म्हूण सांगल्यार पावना. बरें जायचें जाल्यार आमी तें बऱ्यान पाळिचें. तयार आसा गी? आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासियानो सर्वेस्परा संदिग्धां गाया. परमेश्वराक हरसिया, ताचें नांव वाकणा. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. ताचें तारण दिसपडतें गाजया. जनांगा मोदें ताची महिमा प्रगट करा. सरपर्जांक ताची विस्मितां कळया. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. सर्वेस्पोर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक गजून सांगा. प्रितुमी ताणें तीर केल्या ती बिलकूल हलची ना. सरपर्जांची न्यायनितिकाल तो झडती करतलो. सरपर्जांक देवाची विस्मितां कळया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो.
सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू,
आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज बाळूक जेजूच्या मनाक नोवेना आसात. 9 नोवेना सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार. ही सकड मिसां कोंकणींत. आनी फाटल्या हप्त्यांनी वोर्द मेळ्ळेले 6 जण कर्मेलीत फाल्यांच्या 10:30 वरांच्या मिसाक अर्गांबलिदान हांगासर भेटयतले. तुमकां हे सकड 6 जणां नव्या याजकांक मेळोवंक अवकाश आसा 10:30च्या मिसांत. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा. तुमकां सुमेस्तांक ह्या नोवेनाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन कार्मिन मेंडोन्सा किरे मंगळूर तावन, डेल्विन डेसा सस्तान मंगळूर तावन, फ्लाविया पिंटो कुईतार शिरवा तावन, मरिया डिसोसा मुडिगेरे चिकमंगळूर तावन, रुवीना अन्ना क्रास्ता पडुकोण तावन, रीटा पेस वाकोला संत क्रूज तावन, रोफपेल लोपेज कुमटा कारवार तावन, ब्रदर कॅलन उज्वल कुवेल्लो कर्मिलेत जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां सुमेस्ता हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागताव. सांगतच लुसी आनी स्टीवन मिरांदा सागर शिवमोग्गा तावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. ते सांगता प्रीतिका सिबल क्रास्ता देरेबायल आतां ऑस्ट्रेलिया तावन जन्मदिवस संभ्रमता. तुकाय हॅपी बर्थडे. ते सांगता देवादीन आल्बर्ट डिकुन्ना वामत पदाव मंगळूर तावन, देवादीन ग्रेसी पिंटो कुलशिकर मंगळूर, जॉयन सादाना हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.